soy Jesuam Charaya, Jesuam Charaya, Ami ectai zaleau, sobe mazar vornut, vornut volea, Jesuam Charaya, Katia mugut, mater getloi, cursa cer pran solloi. Bapace, ani putace, ani povitrat mence navi. Amen. Bava bunandu, donvon piracit, ani doiario curnio curune, piracit card, echibasin, ami sarlo. आणि आता आम्ही आख्य पवित्र सभे सांगाता जेजूचो पासकांचो गूट समारंभ सुरू करता. हो पासकांचो गूट म्हळ्यार जेजूचे कोष्ट मरण आणि पुनर्जिवनपण. आणि हे समारंभचे खातीर जेजू जेरुजालेंत भितर सरलो. जेरुजालेंत भितर सरताना लोकान ताका रस्त्याचेर रुखांचे खांदे आनी आपली अंगोस्त्रां पुर्यान शिंपडावून येवकार दिलो. आयज हेच घडयेचो आमी उगडास करता आनी हे मनान दवरून ह्या ताडयांचेर आमी आतां आशिर्वाद घालतले. जेजू बराबर आमी मरता आनीक जेजू बराबरूच जिवंत जावूंक भक्तीपणान हे रितींत आतां आमी वांटो घेवया. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा सासनांच्या देवा, तुजो आशिर्वाद घालून ह्यो ताडयो पवित्र कोर. आनी संतोशान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करताना ताचे उदेशी सोर्गींच्या जेरुजालेक पावूंक आमकां फावो कोर. जंय तो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. Soy Jesuam Charaya, Jesuam Charaya, Ami ectai zaleau, sobe mazar vornut, vornut volea, Jesuam Charaya, Katia mugut, mater getloi, cursa cer pran solloi, tori tuca posun ami, moda zorai montau Jesu, soi Jesu am charaia, Jesu am charaia, soi Jesu am charaia, Jesu am charaia. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा सासनांच्या देवा, मनशाकुडाक कालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सर्वणरान मनशा सैम घेवचे आनी कुर्साचे मरण सोंसचे म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोसणीकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळूंक कोनवाडायेन आमकां फावो कोर.
am ceasomia tu și-a putea Jezu Krista vorbi. Tu corodeu tu și-a sove, povitrat mencea ec ponant jieta, ani razvorțoluita, sasnancea sasnanc. Amen. Izaes provedecea pustokavelei vatsop. Sorvispara dunian maka korea sisachi jib dile. Tokloliang mocha utran dirdiung, toc mocha tonant utran galta. Aplo talo aikung, koro shis koso apnaank chit diung, dur sokali to maka zago kurta. Sorvespera dunia moche kan ugulyat haven zalyar porte bol kurugna kursurun hau vutsugna maka martolyanka have moche paath dakuidi ani moche kaad pisuttolyank moche pole dakuile mojo kidnyo kurtale anik mocher tipi udaitale tenna puriyan have moche ton दापुंक ना सर्विसपुर मोचे मोचे आदराक एता तेपसोत हांव बेमानांची पर्वा करिना उज्याच्या फातरा बशेन हांवें मोचे तोंड करून दवरलां हांव लोजीक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणा देवाचे उतोर हे देवाचे वोड उपकार या देवाचे उतरा कामचो जबाब जातलो मोचे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय जबाब मोचे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय म्हाका पळयतात तितली म्हज्यो मुस्कुऱ्यो करतात म्हजीं केबाडां करतात म्हाका केंडून तुकली हालयतात सर्वेस्वराचेर पातयो नासलो तर ताणें ताका निवारचो सर्वेस्पूर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडूंचो जबाब म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय कितलीशीं सुणीं म्हजी भोंवतणी निश्ठूर मनशाचे पेंडे म्हाका धाड घालतात म्हजे हात आनी पांय ते विट्टात सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेसूंक मेळटात जबाब म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वांटात आनीक म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फासो उडयतात तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका तूं म्हजें बोळ बेगोबेग म्हाका पाव जबाब म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हज्या बाबा भयणा मदें तुजें नांव पुरगोट करतलो तांची जोमात भरता तेन्ना सोबेमाचार तुका वाकांटलो सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यान ताची स्तुती करात जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यान ताका मान दियात इज्रायलाच्या भुरग्यान ताचें वंदन करात जबाब म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय भाग्यंत पावलून फिलिपकारान बरयलेली चिठी वेले वाचप जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो
तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्यावून तो खालतो जालो, मोरोपिर्यान आनी कुर्सार मोरोपिर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरते नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पाताळांत आसतल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू ख्रिस्त इश्वर म्हूण सगळे रोशनेन पुरगुडचे. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. मोरोपुर्यान कुर्सार मोरोपुर्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो, देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरते नांव ताका दिलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. मातेवा प्रमाणे आमच्या सोमया येसू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. जेजूक हाडून राजपाला मुखार उबो केलो आनीक राजपालान ताजे लागीन अशें विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा ओय? जेजून ताका म्हळें, तूंच सांगताय. आनी मुखेल याज्ञीक आनी जाणटे ताचेर आर गाराणें करीत आसतना ताणें जापूच काडली ना. तेन्ना पिलातान ताका म्हळें, कितल्यो म्हूण गोवायो तुजेर आड ते दितात, त्यो तूं आयकोनाय? पूण ताणें एका उतराक लेगून आपणाक जाप दिली ना म्हूण राजपालाक एकदम मोठे अजाप दिसले. पुर्बे समयार खंयच्याय एका कैद्याक लोकांक जाय ताका राजपालान सुटका दिवची सोय आसली. तेन्ना बाराबास म्हणलोलो एक नावाडदीक कैदी आसलो, देखून तूं एकठांय जालोल्या लागीन पिलातान विचारलें, कोणाक हांवें सोडलोलो तुमकां जाय, बाराबासाक वो क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक? नाटकायेन ताणी जेजूक आपणाच्या हातान घाला म्हूण पिलात बरें जाणू आसलो. राजपाल न्याय सदरेन बसलोलो आसतना ताचे पुतिनीन अशें ताका सांगून धाडलें, त्या भाग्यवंताचे बानगोडेंत तूं पडूं नाका, ताचें म्हाका सोपण पडून आयज हांवें जायतें भोगलां. त्या म्हणसर मुखेल याज्ञिकांनी आनी जाणट्यांनी बाराबासाक सुटका आनी जेसूक मरण मागूंक लोकांच्या मनान घालें. देखून ह्या दोगां भितरल्या कोणाक सुटका दिलोली तुमकां जाय, असो राजपालान नव्यान उलोवन तांकां विचार केलो. तेन्ना तांणी जबाब दिलो बाराबासाक. पिलातान तांकां म्हळें, तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांवें कितें करचें? सगळ्यांनी जबाब दिलो, ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान म्हळें, तर कित्याक? ताणें कितें वायट केलां? पूण ती उदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागली, ताका कुर्सार मार. तेन्ना आपलें कांयच चलो ना, पूण उदीक उदीक उंचामोळाय जाता म्हूण पळयून पिलातान उदक हाडूंक लायलें. लोकां उजीर हात धुले आनीक म्हळें, ह्या मनशाच्या रोगता विशीं हांव गुन्यांवकार न्हय, ही तुमची जबाबदारी. आनी आख्खे पुर्चेन पुर्तीपाळ केलो.
ताचे रोखत आमचेर आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचेर पडूंक. तेन्ना ताणें बाराबासाक सोडलो आनी जेजूक जर्मोन मारूंक कुरसार खेळावंक तांचे आदीन केलो. तेन्ना राजपालाच्या शिपायांनी जेजूक भितर नितेशाळींत व्हेलो आनीक तांचे सो भोंवतणी सगळीं पोलतोण एकठांय जाली. ताचें आंगावलें काडून ताचेर एक तांबडें आंगोस्त्र घालें आनी कांठ्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक भेटकाठी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका किंडून ते म्हणटाले, नोमान तुका ये जुदेवांच्या राजा. ताचेर तिपी उडोवन ताच्या हातांतली भेटकाठी काडून घेवन ताचे तकलेर मारताले. ताची खेपाडां केले उपरांत ताचें तांबडें आंगोस्त्र काडून ताका नव्यान ताची काशा आंगावली घाली आनीक ताका कुरसार खिळावन घेवन गेले. भायर वेताना सिमाव नांवांचो सिरीन गांवचो कोण एक मनीस तांकां मेळ्ळो आनीक ताणी ताका जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेतेक दवरलो. गोलगोता म्हणगे कोट्ट्यांचो जागो म्हणटात ते सुवातेर पावतूच ताणी सोऱ्यांत पीस मिळून पींत मिसळून ताका पिवंक दिलें, पूण तें चाकल्या उपरांत तो पियेना जालो. ताका कुरसार केळायल्या उपरांत ताणी सर्ती घालून ताचीं आंगोस्त्रां वांटलीं आनी थंय बसून ते ताका पारो करूंक लागले. ताच्या माथ्या वयर ताच्या गुन्यांवांचो नामलेख असो बरोवन घाल्लो, वो जेजू जुदेवांचो राजा. तेन्ना ताचे बरोबर दोगां चोरांकूय कुरसार मारले, एकाक उजव्याक आनीक दुसऱ्याक दाव्याक. तेन्ना येतो वेतो लोक आपली तकली हालयत जेजूचीं फोकाणां करून म्हणटाले, वा रे वा, तूं देव मंदीर मोडून उडयताय आनी तें 3 दिसांनी नव्यान बांदताय. तूं देवाचो पूत जाल्यार तुकाच निवार आनीक कुरसावेलो देव. तेच परी शास्त्र्या आनीक जाणट्यां बरोबर मुखेल याज्ञिकूय ताच्यो मुस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडयलीं, हाचे लागीन आपणाकूच सोडूंक जायना. तो इज्रायलाचो राजा खूंय, तर ताका आतां कुरसावेलो दिवं दी आनी तेन्ना आमी ताका सत्मानतले. हाणें देवाचेर विस्वास दवरलो, आतां देवाक तो जाय जाल्यार ताणेंच ताका सोडूंचो, तर हांव देवाचो पूत अशें हाणें सांगलोलें आसा. तेच भाशेन ताचे बरोबर कुरसार मारलोले दोग चोरूय ताच्यो केश्टायो करताले. दोनपारतान 3 वाजोपर्यंत सगळ्या देशाचेर काळूक पडलो आनी सुमार 3 वाजतां जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, एली एली लामा सबाक्तनी, म्हणगे देवा म्हज्या देवा म्हज्या, कित्याक तुवें म्हाका सांडलय? हें आयकून तुवें आसतल्या थोड्यांनी म्हळें, हो एलिजाक आपयता. आनीक तांच्या मदल्या एकल्यान धांवन देखल्यान धांव मारून एक आलोंबे घेतलें आनीक तें शिरक्यान बुडोवन आनी एके बुडयेक लावून जेजूक पिवंक दिलें. हेरांनी म्हळें, राव, एलिजा ताका सोडूंक येता जाल्यार पळोवया. पूण दुसऱ्यांनी जेजून व्हडल्यान आड्डून प्राण सोडलो. हांगा दिमी मोडची आनी थोडो वेळ उगी रावचे. तेन्ना देवमंदिराचो
पड्डो वयरतान सकल दोशी पिजलो भूंय कापली कोडपां फुटलीं फोण उक्ते जाले आनी जायते मेलोल्या प्रमाणीक मनशांच्यो कुडी जिवन जाल्यो आनीक ताच्या प्रमाणीकपणा उपरांत ती फणांतली बाई सोडून पवित्र शारांत गेली आनी सोबार जाणांक दिश्टी पडली भूंय काम आनी हेर घडटालें तें पळोवन शोधपोतीन आनी ताचे बरोबर जेजूक राखूंक आसलेले ते जबर भिवून म्हणूंक पावले हो खरेपणी देवाचो पूत जावन आसलो मोगाळ बाबा भयणानू रामाचो आयतार पाम सांडी ताळयो हातांत घेवन जय जयकार आड्डोपाचो आयतार हो जेजूच्या कोश्टांचो मुकूट जैतिवंत मुकूट असो ल्हानसो विशय मनांत धरून आमी धाकटोसो देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक येता. एका वाठारांत एका बापायक दोग पूत. बापायन आपूण मरचे आदीं दोगांय पुतांक आपली गिरेस्तकाय वांटली. धाकट्याक गांवांत आसलें शेत दिलें आनीक व्हडल्याक पयस रानांत जायतीं झाडां फळां दिवपी काजू असली जायतो परामोस त्या दोंगरार ताणें करचो म्हूण व्हडलो दोंगर दिलो. आनीक मुरचे आदीं ताणें दोन बासो घेतल्यो धाकट्याक व्हडल्याक. धाकटो ड्रायव्हींग शिकोवंक गेलो कित्याक बास चलोवंक जाय आसली. व्हडलो शिकूंक गेलो ना पूण ताच्या बाराबोची ताची सांगाती ताचे इश्टमित्र ताचे भासीन भोवंक गेले. पासय मारली ड्रायव्हरा सांगाताक ताका पुरबी दिली ताचे भासीक फुलां घातली ताका शाबासकी दिली तोखणाय केली आनीक आकिर्तेक तांकां कळ्ळें वो व्हडलो पूत आपली बास आपल्या धाकट्या भावाक दिवन रानांत गेलो म्हूण. ताका ते भासीचो व्हडलो इंट्रस्ट नासलो. ती आपली जातली वो आपल्याशी उत्तली म्हूण ताणें चिंतूंक ना कित्याक ती दोंगरार ताका उपकारो नासली. आपलो दोंगर थंयसर आपणें जाय तो वावर करूंक आसा जाय ती झाडां रोवची आसा अशें ताका भोगलें. पूण परचेक मात ताच्या इश्टमित्रांक मात इल्लोय दुबाव लागलो ना देखून ती ताच्या बाराबर खुशाल मौजेन सारताली. अकस्मात ते कोश्ट अशेंच कितें आयच्या वाचपांतल्यान आमी पळयता. देवा बापान एक दान दिलें दानाचें बॉक्स मुकुटाचें आनी लोक खुशाल जालो ह्या मुकुटाच्या बॉक्सान मुकुट आसतलो म्हूण भांगाराचो कांट्यांचो आसतलो म्हूण तांकां इल्लें तावें जालें ना. देखून आयज जेन्ना जेजू जेरुसाल्यान प्रवेश करता तेन्ना लोक ह्या भांगाराच्या मुकुटाचेर लक्ष घालून ताचें रायपण ताचें व्हडपण वाकाणून आपल्या हातांनी ताळयो घेवन आपलीं आंगोस्त्रां ताचे पांयां सरशीं उडोवन जय जयकार गायतात. तांकां खरेंच खबर आसली वो जेजू एका कांट्यांच्या मुकुटाक रावता म्हूण जाल्यार तें ती करची नासली. नकळो जावन तांणी फक्त आपलें मन संवसारी दिशेन ओडून व्हेलें. खरें मन जेजूच्या कश्टांतल्यान जैताक पावयता तें पोरसा विसरली. जेजूचें जाल्यार
मोन कांट्याचो मुकुट पळयुचे आदी त्या मुकुटाचेर असली आनी त्या मुकुटांतल्यान आपणाक जैत मेळटले म्हूण तो आस बाळगून आसलो. कित्याक आपलो देव आपलो बाप आपणाक सांडचो ना हें थीर ताच्या मनांत रीग घेवन आसली. देखून ह्या कांट्याच्या मुकुटाचेर कश्टोत्तल्या मुकुटा वरवीं आपणाक जैत आसा म्हूण इजायस प्रवाद्या वरवीं तीन चिंतनांनी आमी तें नियाळूं येता. पयले सुवातेर ह्या जेजूक इजायस प्रवाद्याचें वाचप लायचे आदीं त्या काळार ती पोरसां कश्टवताली आनीक हें वाचप ते पोरचेक लागता तसलें आसलें निर्वाशी जाल्ली. आनीक आतां नव्या करारान तें आमी जेजूक सोर केल्लें पळयता. देखून ह्या चिंतनांनी जेजू कार्तिकायेचो मुकूट घेवन भोंवता. कार्तिकाय जेजूच्या जिवितांत आमी भोगतांव ती ताच्या ल्हानपणांतल्यान तो गुरविष्णूय तो व्हडपणांत जियेलो ना ताचें जिवीत सादें जालें. देखून हो कार्तिकायेचो मुकुटूच दाखयता ताचो कश्टांचो मुकूट. दुसरे सुवातेर तो कश्टांचो मुकूट घेवन वेता तो कश्टवतलो सेवक म्हूण इजायस प्रवादी 40:2 ह्या आव्यस्वरान स्पश्ट करता आनीक आयच्याय वाचपान दाखोवन दिता. ताका मारतले आनी ताणें पाट दाखयली ताचें हाड ओडून काडटले आनी ताणें पोले दाखयले. देखून कश्टवतलो मुकूट घेवन भोंवपी हो कश्टवतलो सेवक आमकां आपले कश्ट दाखोवन करता. तिसरे सुवातेर हो मागण्याचो मुकूट घेवन वेता. मागणें म्हणटात तेन्ना फक्त आपूण उलयलो आनी देवान आयकलें ह्या नात्यान न्हय, पूण काश्या देव उलयलो आनी आपूण देवाक आयकता देखून देवान म्हजे कान उक्ते केल्यात आनी करचे ह्या नात्यान हें मागणें. देखून हो मागण्याचो मुकूट. ह्या तिनूय चिंतपांनी कार्तिकायेचो मुकूट, कश्टांचो मुकूट, मागण्याचो मुकूट हाचो शेवट एकूच कांट्याचो मुकूट. तो तयारी करतालो त्या कांट्याच्या मुकुटाची. भाग्यवंत पावलू आमकां कळीत करता जेजू देव जावन ताणें गुलामाचो आकार घेतलो. जेजू देव जावन तो मनशा सारको जालो आनी जेजू देव जावन तो लीन जालो. गुलामाचो आकार म्हणटा तेन्ना गुलामाक आनीक चॉयस आसो ना. ताणें अमकेंच विचून काडूंक ताका सोदता ना. तो गुलाम जेजू आपूण गुलाम म्हूण दाखयता. आपणाक फ्रिडम ना, आपणाक सोदता ना संवसारी मुकूट विचून काडूंक, भास विचून काडूंक, शेत दोंगर विचून काडूंक. आपणें फक्त कांट्याचोच मुकूट विचून काडूंक जाय आनी तोच म्हाका फावो कित्याक तो बापान आपणाक दिला. हाचे भायर तो गेलोच ना. देखून आपूण एक गुलाम म्हूण काश्या जेजू पुरगोडटा. हो जेजू ह्या कश्टांनी मनशां सारको जालो. ताका जेवणाशी वचूंक नाका आसली, जेवण आपणाशी हाडूं येतालें. ताका तकून त्रास घेवन एके सुवातेर तान दुसरे सुवातेर वचूंक नाका आसलें. वो जेरुजाल्यांत पावूंक नाका आसलें, जेरुजाल्यांत आपले बोगले काडूं येताले. कित्याक तो देव जावन आसलो, पूण मनीस गतीन ताणें सगले कश्ट त्रास लोज विंगडेपण दूख रगत वारोवप मार घेवप आनी तातूंतल्यान दुखां घडोवप हें सगलें भोगलें. तो मनशा रुपान मनीस जालो आनी शेवटाक तो लीन जालो, ल्हान जालो कुर्सार मरोपर्यंत. जय जयकार रायपण व्हडपण हें सगलें पयसावन फक्त त्या कुर्सार आपणें मरूंक जाय आनी थंयसर तान मारतल्यांक हांव भोगशितलो ह्या नात्यान तो लीन जालो, ल्हान जालो, खालतो जालो, सादो जालो. हीं सगलीं चिंतना पयल्या वाचपांतलीं जावं दुसऱ्या वाचपांतलीं आमकां दाखयता तें एकूच जेजू
एका कांट्याच्या मुकुटाक तयारी करतलो आनी तातूंतल्यान आपूण जैतिवन जातलो म्हूण ताका बापाचेर तीर भरवसो आसलो. देखून आयच्या इतिहासान आमी पळयता हो कश्टांचो मुकूट जाचेर गाराणी घालून नोसायेन जेजूक आदीन केला ताकी ताचेर फरमण मारची हें पिलात काश्या जाणान वडील जाणान आनीक जुट्टी चलयतले मनीस जाणान तरी आसतना जाणा जावन निरअपराधी गुन्यांव नासतल्याक हो कांट्यांचो मुकूट. देखून ही सगळीं कल्पना चिंतना आमच्या मनांत धरून तीन चिंतना शेवटाक आमच्या मनांत घडोवया. पयले सुवातेर कोणूय म्हाका बास दिन, कोणूय म्हाका गाडवाचेर बसयन, म्हज्या मुखार आंगोस्त्रां घालीन, हातांत ताळयो घेवन जयकार करीन, पूण हांवें म्हजें मिसांव मात केन्नाच विसरूंक फावना. व्हडलो पूत जाणा आसलो म्हजो वावर त्या पयसुल्ल्या दोंगरार आनी थंयसर बास उपकारना. जेजू जाणा आसलो म्हजो वावर त्या कुर्सार उमकळपा सारको, म्हाका आनीक जयजयकार नाका, दत्तो गोना. देखून आमचें मिसांव दोळ्या मुखार धरून ते सुवातेर ते वस्तूक ते मोल दीत वचूंक मिसांव फुडो करूंक आमकां क्रिस्त कश्टवतलो. क्रिस्तलो मात दुसरे सुवातेर जें आमी कितें सोडून दिता तें दुसऱ्याच्या फायद्याक जावचें ह्या नात्यान आमी सोडचें. व्हडल्या बाबान आपली बास सोडली, आपूण दोंगरार वेता म्हूण बासीक उज्जो घालून गेलो ना, आपल्या धाकट्या भावाक दिवन गेलो. ह्या काळार कोरोना व्हायरसा सारखी पिडा, ही पिडे वरवीं जायतो लोक मरता, पूण हांव मरता म्हणून म्हजे फाटले पिळगेक वायट जावचें, म्हजी गिरेस्तकाय लासची हो हेतू न्हय. म्हज्या फाटल्यान कोणाचें तरी बरें जावचें, दुयेंसाक इलाज मेळची, ल्हान दुबळ्यांक एक हॉस्पिटल फावो जावचें, बुकेन उमकळटल्यांक जेवण मेळचें ह्या नात्यान हांव सांडटां तें गरिबांक वेचें. हे दिशेन आमी कितें तरी सांडचें आसा ल्हान दुबळ्या पासून. आनी निमाणे सुवातेर कश्टांतल्यान जैत आसा. देखून सगळ्या कश्टांक त्रासांक आडकोळींक कांट्याच्या मुकुटाक आमी मान बागोवया, कित्याक ह्या कश्टां वरवीं जेजू जैतिवन जाला, ह्याच कश्टांतल्यान आमी जैतिवन जावंक कश्टवतलो जेजू. कश्टांचो मुकूट आमकां जैत दिता, ह्या वरवीं आमीच कश्टांक फुडो करून जेजू रायपणान सासनीक रायपणान आमी भितर सरूंक जैतिवन जावंक आमकांच जेजूच्या कश्टांत ओपून दिवया. देवाचें उतर आमी आयकलें, ताचेर नियाळूय आमी केलो. आतां आमी आमचो बाबार्थ सांगाता उच्चारूया. सोत्वंतां देवा, सर्व पदवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारी येतावन जल्मलो, पोंस पिला ते काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेलेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत्मंतां पवित्रात्म्यांक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातक्यांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासनांचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आतां दुनिया देवा मुखार आमी दवरुया. मागुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत जेजू भाशेन
आपलें कार्य आपल्या दोळ्या मुखार दवरून कोश्टा मोदें देखून ह्या कार्याक विस्वासी रावूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दुयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कोर. मागुया आमच्या देशाच्या आनी संवसाराच्या फुडाऱ्यां पासत आपलेपणाचेर झुजूंक आनीक दर एका मनशाक आपल्या काळजांत आनी मनांत घेवन सगळ्यांक बरें पडटा तसल्यो येवजण्यो सोदून काडूंक आनीक आतांच्या काळार खेरीतपणी ह्या संवसारांत पिडा भितर सरल्या तिका फुडो करूंक आनी तिका इलाज सांगाता सोदून काडूंक देवाचो आदार आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कोर. येसू येरुजाल्यांत आपल्या कश्टांक फुडो करूंक गेलो. आमकांय आमच्या जिवितांत वेगवेगळ्या भासांचे कश्टांक फुडो करचो आसा. जाणट्यांक, नेणट्यांक, दादल्यांक, बायलांक, घरांत आसलोल्यांक, परदेसांत आसलोल्यांक, उंचले जुट्टीर आसलोल्यांक, ल्हान खालतो वावर करतल्यांक सगळ्यांक आपआपलो कुरीस व्हरचो आसाच. निराशी जायना जावूंक, पूण आपली नदर कुरीस घेवन आमचे मुखार चल्लोल्या जेजूची स्फुर्ती घेवन आपलो कुरीस मोगान आनी कालतिकायेन भावार्थान आनी बोरवंशान फुडो करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कोर. ओगी रावया आनी हेर आमच्यो गरजो दोनये देवा मुखार दवरुया. भोव दयाळ बापा, आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमच्या काळजांनी आमच्या मनांत आनीकूय जायत्यो आमच्यो गरजो आसा, त्योय आमी तुज्या हातांत सोडटा. जायत्यो आमच्यो गरजो तुजे मुखार कोण भाशेन दवरच्यो त्यो देखून आमी नकळो. तरूय तांचेरूय तुजो आशिर्वाद बापा तूं घाल. आमकां सगळ्या वायटांतली निवार, पिडेस्तांक भलायकी दी, एकसुऱ्यांक सांगात दी, निराशी जाल्ल्यांक तुजें बोड फावो कर. आनीक खेरीत भाशेन आमा क्रिस्ती पोरजेक ह्या पवित्र सातोड्यांत भितर सरूंक आनीक तुज्या पुताच्या कोश्टांक, मरणांक आनी जिवंतपणांक आमी एकवटूंक आनी ताचे बराबर पुनर्जिवंत जावूंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सोगळी गोबी चिन्ना आमची सोगळी गोठी दुखा आमचे आवडे आमची काळजा हे तुकाच भेटयता दोनिया तुझे भेटे बोरी सोगळे जाऊ कामी उंड्याचे कुडके तोशेत जाऊंक सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे तुझे भेटे बोरी सोगळे जाऊंक आमी उंड्याचे कुडके
अशेंच जावंक सोऱ्याचे तेंबे येत कोतकोतीत आमचे आवडे. बाबा बुडांतूय आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेंक आमच्या नक्के पवित्र सुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कोण वाड्या बापा, तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजें बोगसणें आमकां वेगीनच मेळूं. आमच्या कोरण्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योत्नांक लागून तुज्या दोयाळ काळजाचो माये मोग आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमीन. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं, तुमचेंय सोवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया, आमी तीं सर्वेस्परतायेन उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओकाय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निरोपराधी तो, तरी पातक्यां खातीर ताणें कश्ट दोग्द सोंसले आनी आपणांक फावो नासलोली कास्त नोश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून सोर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सोर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंच सोर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय. उंच सोर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट तिसऱ्या उद्गारांतल्यान पुरगोटूया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया, संवसाराच्या सुरवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां.
सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारुली तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भगिन बापा, फ्लिपनेरी आमचे गुंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेलें ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामोळ पळयूंक फावो कर. आमा समेस्तांची केरीत भाशेन संवसाराची कोरोना व्हायरस आनी हेर पिडे पासत कश्टवतल्यांची दया कर. आंकवार मरी देवाची माई संगती बेगीन दवरून दवरता आनी सुरकाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमीन. बाबा बुडादो, नातालांचोय परब आमकां जेसूच्या गोरवांच्या गोट्यांत भितर काडटा जाल्यार पवित्र सातोडो किरीतपणी आमकां जेसू बराबर जेरुसलेमाक व्हरता आनी थंयसर जेसू बराबर ह्या पवित्र घूट समारंभूंक जेसूच्या कश्टांनी आमी आमचे कश्ट मिसळ करूंक, जेसू बराबर आमी मरूंक आनी जेसू बराबर नव्यान जिवंत जावूंक आमकां आपयता. तर ह्या घुटांक आमी ह्या दिसांनी तयार जाता तेन्ना जेसू भाशेन आमचें कार्य आमी सदांच शार्थीक पावोवंक आनी तातूंतल्यान बरेंपण आमच्या घराब्यांक, आमच्या वाड्यांक, आमचे फिरगोशेक, आमच्या गांवांक आनी सगळे कडेन बरें शिंपडावंक वावुरतली मनशां आमकां कर म्हूण जेसूच्या उतरांनी बापाक आमी ह्या वेळार उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवंशान नोत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटांत सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसू. तुमचेय सोवें आसू. एकामेकाक जेजूची शांती मोगान दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शडी संवसाराचें पातोक काडटा ती.
हो तो जेजू जो जेरुजलेंत भितर सरलो आपलो कुरीस आपल्या खांदार घेतलो पडलोले पावटी उठलो आनीक कुर्साक वेंग मारून कुर्साचेर आपलो प्राण सोडलो. ह्या जेजूच्या जेवणाक वांटो घेतात ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओत्म्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवट्टा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवूं नाका. आमेन. प्रार्थना. भोव मोगाड बापा, अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. कुर्साक किळायलोली जेजूची कूड जाली आमचें खाण आनी कुर्सार वारोयलोलें रोगोत जालें आमचें पिवण. ताचें मरण आमचो बाबार्थ घोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तर ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं शेवट पुर्यान तीर रावूंक आनी बोरवाशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बाबा बुणादो, आयज नव्यान हो निमाणो आशिर्वाद दिवचे आदी आमी तुमकां सांगूंक सोदतां की तुमी सगळीं आमचे फिरगोजेंत जियेतलीं जावं फिरगोजे भायर जावं आमच्याच कुटुंबाची वांगडी जावं सोयरीं जावं तुमच्या कुटुंबांतलीं वांगडी जीं घडये पयस पयस आसात तांकां सगळ्यांक आमी आमच्या काळजांत घेवन सकाळची मिसाची भेट सांगाता आमी भेटयता. तुमकां सगळ्यांक आनी आमकांय देवान आपले वेंगेंत रांकूंक आनी सगळ्या वायटांतली आमकां निवारूंक. आमच्या पासत मागतना आमी मागतांव जी पिडेंत कश्टवतात, जी घडये पिडेंत हे कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं ह्या संवसाराक कोंतोरल्यांत तांकां देवान आपली मोगाची वेंग फावो करूंक आनीक बेगीनूच हे पिडेक इलाज मेळूंक. जीं कोण घडये आपल्या घरा परतोवपाचे वाटेर आसात तांकां सरळ रस्तो मेळच्याक, तांच्यो आडकुड्यो पयस जावच्याक, तांकां वाटेर पिडा जायना जावच्याक, तीं सांडोना जावच्याक, तीं भुकेक आनी तागनेक सांपडना जावच्याक. आनी ह्या वरवीं आख्ख्या संवसाराचो देवान
सांबाळ करच्याक आनी दर एका मनशाक आपले मोगाचे वेगेंत राखून दवरच्याक. तुमी जायतीं जाणां आमचे पासत मागतात, त्याय पासत आमी तुमकां ह्या वेळार दिन वासूंक सोदतां. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो आनी हेंच मनान धरून हो निमाणो आशिर्वाद तुमकां आमी दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं, तुमचेय सवें आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आनीक तुमच्या गोराब्यांचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोजो पाटलाव करूं कोशी कोशी सल्यार तुजो कोरी सुबार चोलये मोजी पाटल्यार तुजो कोरी सुबार चोलये मोजी पाटल्यार आपणाच्या जिवाचो जो मोनीस मोग करता आपलो जीव कोर्यानीच तो सासना गोगडायता आपलो जीव कोर्यानीच तो सासना गोगडायता. मोसो पाट